तुझे नाव सांग म्हजें नांव एडवीन हांव बेल्तांगडी 10 वर्सांतान आसा पयलीं हांव गटर आसलो बिजनेस करनासलो म्हाका मस्त पयशे घरी जेवणाचे आशिल्ले हांव पयशा फाटल्यान गेलो मिसाक आनी येतालो मिसाक वयल्या सिटीर आसतालो पिस्तेबाचे मीज आसता राती 10 वरां आसतले आमी घड हांगांत हुसेन जाताना म्हाका मस्त काम आशिल्लें रात दीस काम करयतालो एक दीस विचार नासतना पडलो सुमार वर्सां ट्रिटमेंट केले म्हाका गोत्त आसले बरें म्हणे म्हाका डायबिटीक विसरसान आसा डॉक्टरान सांगले भाई बरतान तुका डायबिटीक आसा म्हण तरी हांव ट्रिटमेंट करत आसलो कितले ट्रिटमेंट केला ती म्हाका गोड जायना एक दीस म्हज्या भावान आबुदा भितर येवन म्हाका हसपा हांगा आपोवन हाडले तरी रेतिराच्या 5 दीस हांव न्हिदोन आसलो कितें म्हणटा म्हाका विचार नासले म्हाका 4 जाणांनी हुकलो हाडले रेडले त्या दीस तिसऱ्या दीस मागणें करतना आबू भद्रपाच्या मुखांतर जेजूनी संदेश दिलो एक व्यक्तीक डायबिटीक आसा ताका जेजून आपूण गूण केला ताजे दोळ्यांचे दीस मेळ्ळ्या म्हूण सांगले हांव इल्लो मागण्यांत आनी फाटी आसुल्लो दुबावी जात इतली वर्सां डॉक्टरान वखद दिलें म्हाका काय गूण जावना जेजू एका दिसान कशें गूण करीत म्हाका म्हणून एक दुबाव केलो हांवें दुबाव करून दुसरे दिसत घरा वचून KMC वचून टेस्ट करयले करयताना म्हजे नातली पिडाय म्हाका आयली मागीर परतून किडनी प्रॉब्लम स्टार्ट जाली आंगाक सुज आयली दोळ्यांची दिस्त गेली मागीर वचून डॉक्टरान सांगलें दोळ्यांची दिस्त तुका येना आनी येता जाय जाल्यार 35,000 इंजेक्शन आसा तें घालिचें तुवें म्हणून डॉक्टरान सांगलें तरी म्हाका पयशे नासले घालूंक काम करनासतना पयशे आशिल्ले मात हांवें वाडलो पुरो म्हाका रावंक करनासले मस्त कस्टमर आसलो त्या टायमार फादर आबू फादर फ्रांसीस फादर अनिलान म्हाका सांगले धैर्य धैर्य चुकान आसतना माग म्हण हांवें मागोंक सुरू केले तरी सैतानान म्हाका मस्त नाडले हांगा करूच दिली आतां क्रोज दिली कितें म्हणटार हांव सुमार 16 जाणांक 3 म्हयन्यांनी रेतिराय धाडिल्लें हांगा ताका ताका राग आयिल्लो कोण ना सैतानाक पुरासम
कुरात मिसाल असो ग्रुबाय सरला वो मजा तांसो सुखता वो मजा वट गसलो जरा आणि की समाजण मजा वट गसते अच टीम पुरा असते म्हणून मका इतले तडे कष्ट दिले की आज तक मका दोन्ही हातांचे बोळ काढले ते हावी देवाकडे मग देवा देवान तुगून केला मका आता परत मागीर रुसंत आसतना तोंड पुरो सुजयलें उलोवंक जाय नासलें डॉक्टराडे गेल्ल्याक एडमीट जायचें तुजे नवो दांत आसा नवी दांत काडीचे म्हण सांगले मागीर आमी आस्पत्रे वचून कार्ड आनी पुरो कर्ण सिदा रेतिरेक आयलें हांव त्या झाडा वयल्या एका दिसाच्या रेतिरेक पदऱ्या बांद पडयलें म्हाका जेवंक जाय नासलें ज्यूस पियातलो हांव बरी तीन दीस एकच मागण्यांत पदऱ्या बांद सांगलें तुका कितले पिडा आयला रे व्हडली जेजू पुरो गूण करता फाती आनी दवर माग फुडें हांवें तशें ती केलें आतां म्हाका शुगराक तीन पट इंजेक्शन आसलें सकाळीं 24 युनिट्स हांगा नर्सां आसता कोणी कोत्ता तांकां 24 युनिट्स दनपारां 8 युनिट्स रातीक 14 युनिट्स ह्युमन मिस्टेड काणी येतलो हांव आतां म्हाका 4 टेस्ट करतना 4 युनिट्स सकाळीं 4 युनिट्स राती काणू म्हाका सांगलां किडनी प्रॉब्लम गूण जावन ते तत्ता की फस्ट म्हाका किडनी डायलिसीस करीचें म्हणलें आतां जस्ट किडनी ट्रिटमेंटान गूण जाता म्हूण डॉक्टरान सांगलां मागीर इतलें हांव कर न्हू प्रत्येक एक 4 जाणांक रेतिरे गाडी जेवण मस्त ट्राय करता तसलो तें जाणां म्हाका म्हजें आंग पुराय पटी सुटलें कंप्लीट सुटलें सुजोवन 8 केजी हांव वेट चड जालो एकच दीस म्हाका गुवंक जायना पेडे गुवंक जायनासलें वॉच घालूंक जायनासलें शर्ट घालूंक जायनासलें चलोवंक जायनासलें पुरो जालें तरी हांव हॉस्पत्राक येताना मागीर हॉस्पत्रान डॉक्टरान सांगलें काल सायब तूं अशें जाल्यार तुका प्रोब्लम म्हाकाय प्रोब्लम म्हणलो डॉक्टर मागीर हांव जेजू कडेन मागोवन तसुल्लो जेजू म्हाका गूण कर म्हणून तिसऱ्या दिसा म्हजे 8 केजी डावन जालें वेट आतां नॉर्मल मनीस जावन आसा जेस 18 इयर्स आतां न्हू म्हाका दोळे दिसानाटले ते दोळे आतां मिरायकल आय म्हणून टेस्ट सर्टिफिकेट दिला ती पदऱ्या भायर हाडून दिला हांवें डॉक्टर मेडिकल मेन हांवें केल्लें काम केलें म्हळ्यार देवा दुबाव केल्लो तो हांवें दुबाव करनाटलो जाल्यार केदाडा घेवंक गूण जाता तुमी कोण निकरो गोसा नाकात एक मागणें कर सकळांचेर न्ही जावन दुबाव केल्ले आनी थोडे फटीन देव वर्त अनुभव दिता तोमासान दुबाव केलो जेजून पुनर्जीवन जेजून आपलें दर्शन ताका दिलें म्हज्या समया म्हज्या देवा ताणें म्हळें आनी 11 मार्तेर जावन मेलो आमच्या गांवाक थंय आमच्या इंडियाक भावार्थानी तोमासान हाडलो तुज्या दुबाव वरवींच देवान तुजेर आशिर्वाद केला देखून आमकां सगळें संघीक आशिर्वाद दी ल्हानशें मागणें कर हांवें आज मुसर म्हाका इतली पिडा आयल्या रे एक दीस म्हज्या खातीर हांवें मागोना हांवें सगळे म्हजी पिडा म्हाका कालें पिडा आसा की त्या पिडयेन जवळच्या संवसारच्या सगळे लोकांक मागले तस जाल्यार म्हजी पिडा गिगूट जाली जेजू तुज्या आंबोलीक रक्ता न्हू हांगा आसले सगळ्यांच्या माथ्यार फयान थडा मुसर शेणावन तांच्या तांच्या कुडींत आसचे सगळे पिडा गूण कर तांकां तांच्या कुडींत एक्सा आसले पुरा काळ नडोवन तें कितें जाय गी ते मा तांकां पावो कर जेजू तुवें कसो म्हाका गूण केलें गी तशें सगळ्यांक गूण कर प्रत्येक जावन चोडूं आसचो ह्या भावाक आपूण गूण कर आनी हांगा प्रवीण म्हणून चेडो आसा ताकाय गूण कर सुमार जाण हांगा सोरोपी हांचे आसात म्हाका पळयतना थोड्यांक परकें पळयतना कळटा म्हाका कित्याक म्हळ्यार हांव पियो नासलो मनीस पयलें तस जाल्ल्यान कळटा तांकां सगळ्यांक सोरो सोडूंक तुज्या पवित्रात्म्यान बर सम्या Hallelujah.